पवित्र क्रुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सोत म्हणटा देवा सर्वोदयदार बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरे सांबाळलो आगवार मेळे ताय जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें गोस सोंसले ताका हुस्सा चोरलो तो मेलो ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेळ्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सर्वोदयदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जेवण मेल्यांची मुसबी करून घेतलो. सोत म्हणटा पवित्र आत्म्यान कातरीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकाचे बक्षणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन. सुरवातेची उतरां. इस्तानो आयज आमी बागयोंत आंकवार मारये रुजारी सायबिणीची ही परब समोर रमता. ही परब पाप साहेब बागयोन पियूस 5 ऑक्टोबराचे 7वें वर्साक स्थापलोली. ही परब पयली होली मेरी ऑफ विक्ट्री म्हूण समोरमताली कारण क्रिस्तांवां लेपांतो झुजान टर्की हाचे विरुद्ध जैतिवंत जाली. ही झूज जिखोन क्रिस्तांवांनी मारयेचे विणवणेन देवा लागीं मागलोले आनी देवा मारये उद्देशी आदार दिवन क्रिस्तांवान हें झूज जिखलें. देखून देवाक देनवासूंक आनी मारयेक मान दिवंक ही परब स्थापलोली. क्रिस्ती सेवा धर्माच्या इतिहासान हे परबेची नांवान बदलत गेली. 1573 वर्सा पाप साहेब ग्रेगरी 13व्यान ही परब रोमाराचे पवित्र सभेन समोरूंकूच जाय अशी आज्ञा दिवन परगटले. ताणें हे परबेक द रोजरी ऑफ द ब्लेसड वर्जन अशें नांव दिलें. 1716 वर्सा पाप साहेब क्लेमेंत 11व्यान ही परब आख्खे विश्व पवित्र सभेक समोरमची म्हूण जाहीर केलें. 1960 वर्सा हे परबेचें नांव बागयोन आंकवार मारया रोजाराची सायबीण म्हूण दिलें. तेन्ना सावन ह्या नांवान आमी ही परब समोरमता. त्या पासत ऑक्टोबराचो म्हयनो पवित्र सभा तेर्साक भेटयता आनी आमी एके खेरीत भाशेन ह्या म्हयन्यान तेर्साचें मागणें खतखत्यान करता. आयजूय आमी एक व्हडलें झूज कोविड-19 हे मोन्नादीक पिडे आड झुजता. ह्या झुजान आंकवार मारयेचे विणवणेन आमकांय जैत मेलूंक आयचे परबे समयार रोजारी सायबिणी मायेक फुडें घालून बापा लागीं करपा ह्या तेर्सान मागतना सान बार्नाबास समुदाय मोयका वाडो ह्या फामिलीच्या वांगड्या पासत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. आयज आमी नियाळुया वैभवाचे गूट. पयलो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसऱ्या दिसा मेलांतलो जिवंत जालो. मागणें. मोगाला बापा, जेजू तुज्या पुताक मरणांतलो पुनर्जिवन करून सगल्यांक तुवें एक नवो बरवसो दिलो. हे पिडेंतली तूं आमकां सोडयतलोय आनी बेगीनूच वासीन फावो करतलोय म्हूण आमकां तुजेर भावार्थ आनी बरवसो आसा. तुज्या एकवटान रावून दिसान दीस तुजेर आमचो भावार्थ आनी बरवसो गोड दवरून मारयेचे विनोवणेन आमकां करपा मागता. ह्या खंडांत ICU आसात ते दुयेंती पासत मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थाय आसा, उस्तऱ्यां मध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो गूट. सोमी जेजू क्रिस्त जिवंत जातोच 40 दिसांनी पोलजोलीत स्वर्गांत चडलो. मागणें. मोगाला बापा, जेजू ह्या संवसारान तुजी बरी खबर परगटूंक आनी तुका गोवाय दिवंक आयिल्लो. हे भिरांकूळ पिडेच्या वातावरणांत जाता ते भाशेन आमी बरे खबरेचे गोवाय उतरांनी आनी कोडणांनी जावंक
मारयेचे विनवणेन आमकां करपाक मागता. ह्या कोंडांत आमी दोतोरांक, नर्सींक आनी हेर दुसरे जे आपली सेवा दितात तांचे पासत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां तालणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सर्वेस भोज येताय आसा, ओसऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरिये देवाची माई, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोराच्या उज्यांतली व्हर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. तिसरो गूण, सोमी जेजू क्रिस्त सरकार वेतोच पाठयल्यो पवित्र आत्म्यांक सिनाकलेत मुलले सुवातेर जे आंकवार मरिये आनी आपोस आसले. मागणे, मोगाला बापा, पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर तुका आमी वाकाणटाव. आमच्या स्वार्थीपणाचेर झुजूंक आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें सदांच दी म्हूण आमी मागताव. ह्या कोंडांत आमी आमचे फामिली वांगडी जे पिडे परदेसांत आसात तांचे पासत मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बलले, सुरेश भोव तुजे ताय आसा, ओस्त्र्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बलले, सुरेश भोव तुजे ताय आसा,
उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच तुझ्या तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच तुझ्या तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच येतायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगूस आमकां निवार आमकां हेमकोळ्याच्या उज्यांतली वर सर्गात सगल्या आत्म्या भोव करून चड गरज आसलेल्या. चवथो गूण. सोमी जेजू क्रिस्ताच्या मरणा उपरांत आंकवान मारयेक 4 वर्सांनी कुड्यो आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. मागणें. मोगाला बापा, आंकवान मारया, तुजे मुखार खालती आनी उदार जाली, देखूनच तुवें तिका वयर वैभवाक उबारून व्हेली. आमी खालतीकायेचो आनी उदारपणाचो गूण आपणावंक आमकां कृपा मागता. ह्या कोंडांत आमी अस्तोऱ्यांचेर आनी भुरग्यांचेर जातोल्या अपराधा पासत मागुया, तांकां नीत फावो जावंक. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायत जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच तुज्या तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच तुज्या तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच तुज्या तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच तुज्या तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीस पोच तुज्या तायसा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत जेजू.
भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सिदो आनी सिदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सिदो आनी सिदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सिदो आनी सिदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सिदो आनी सिदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरेस्पो तुझे ताय आसा उस्तऱ्यामध्ये तू सिदो आनी सिदो तुझो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोराचे उज्यांतली वो स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसल्या. पांचवो गूण पवित्र रित्वेन आंकवार मारयेच्या मुस्तकार मुकुट घातलो आनी केली तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. मागणे मोगाला बापा कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून जायत्या लोकांची सिरवीस गेल्या. जायतीं जाणां आकांताक आनी संकोश्टाक सांपडल्या. ह्या आमच्या भावा भयणीचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी सगलो आमचो वावर सेवा उदारपण आदार तुजे मोहिमे खातीर जावं दी म्हूण आमी मागता. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवंक तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावन. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसरा मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यन मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोवचे ताय आसा ओसऱ्या मदें तूं सदो
आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस भोज येता आसा ओसुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मरिये देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आती आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आमच्या जेजूस बोगूस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या वच्यांतली वर सर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसतल्यांक. नमान राणी भगरीचे माये तूंच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी पोदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणांत आसतना सुस्काळ सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दयाल शरातिनी तुजी काकुदीची नदर घाल तूं कोणवाली आनी मोगाल दुलोप आंकवार मारये ह्या पोदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. व पवित्र जाये साहेब राणयेक आमचे पासून माग क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्यो. बाप साहेबाच्या ते सवा पासत आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सरीसपो तुजें थाय आसा ओस्त्र्या मध्ये तूं सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आमी पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. शेवटाचे मागणे मोगाला बापा पातकान पडलेल्या मनशा तुवें तुज्या पुता जेजू वरवीं नवें जिवीत दिलें. हे जिवीत भावार्थाचे बोरवाशाचे आनी सेवेचे आग्वान मारये भशेन जेजूचे गोवाय जावन ताच्या पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळटलो म्हूण आमकां खात्री आसा. कोविड-19 ह्या मोन्नादीक पिडे वेळार आमी तुज्या भुरग्यांनी भावात सोडिना जावंक बोगोर बोरवाशान जिवंक आनी एकामेका सोवें हुस्कोवप आनी मोग दाखोवंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवाचो आदार सदां काल आमचे थंय आसूं अशें जावं.
तुझे मोदेचे सूख दाताय अमोल कुंदेन वासाको आपले जिवीत तुका भेटू तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगू जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगू जाता. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुगळ बाब आज पवित्र सभा परब समोरता बागेऊन आंकवार मरिया रोजाराची सायबीण आव लेडी ऑफ रोजरी आणि आमचो स्वर्गेस पाप साहेब पाप साहेब पोप जॉन पॉल सेकंड दुसरो अशें म्हणटा की तेच जावन आसा एक बासाबास सायबीमाय सोवें. रोजरी इज अ कॉन्वर्सेशन वी हॅव विथ आवर लेडी. आमी जाणाव हे सगळे तेसाची गोट मुगळ बाबरूंड मारयेनूच दिल्ले सांत दोमनिकाक. कित्याक जेन्ना जायती पोबी सभेचेर आड शिकवण उपरासता तेन्ना हो बागेवन दोमनीक ही शिकवण आड झुजतालो पूण जायती पावटी निराशी जातालो आनी सायबी मागीर ताका दिसती पडटा एक पावटेन आनी तेसाचें कोण ताका दितात म्हणटा हेंच हात्यार घे आनी ही शिकवणीचेर आड झूज. आनीक मारयेचे विनोनियन मुगळ बाबूंड ताणें हीच देवस्पण तेसाचें देवस्पण ताणें आख्ख्या संवसाराक फांकयलें. आनी तुमी जाणात जितले पावटी सायबी मागीर दिसती पडली तितले पावटी तेस करात. जावं फातिमा गांवांत जावं खंयचे गांवांत दिसती पडली तेन्ना हेंच तेसाचें कोंत घेवन ती दिसती पडल्यान म्हणून लागली तेस करात. हो म्हयनो तेसाचो आनी आयज जेन्ना केरीत भाशेन हें पवित्र फेस्त आमी संभ्रमता रुजार सायबिणीचें आमी ही भोक्ती हांव मोगान करुया. ती आमच्या आवय ती आमकां राखता आनी भोव करून ही पिडेंतली ती आमकां निवारतली. हेच भावार्थान हें देवस्थान आमी मोगान करूंक आनी हेच देवस्थान आमी फुडें व्हरूंक देवाची मजत आमकां आमी सांत मागुया. आनी आमी सांत पावती परी बांटकींचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. ज्या वेळार हें तेसाचें देवस्थान आमच्या कुटुंबान करूंक आमकां जायत्यो संदी मेळटाल्यो पूण आमी फुडें दुसरीं कामां आसात वो आमकां वेळ ना वो बेश्टें करूंक जाय म्हूण केलां मोगान करूंक ना. हे आनी सबार चुकींक लागून देवा लागीं बोक्षणें मागुया. आनी देवाची बोक्षणें ताकून सुकली म्हणुया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून पडून उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासो भाग्यो सदांच सांगपाक मळी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करून आमचे पातकां बगसो आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक. आमेन. तुमी काकूत कर. सुमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सुमिया काकूत कर. सुमिया काकूत कर. हे मी सांबिडिता आलेसिया आनी डिसुजाच्या बाबाच्या आत्म्या पासत तशेंच आयज आविला आमचे तरणाटे 21 वर्सां समोर आपल्या जिविताची देवान ताचेर पासत आशिर्वाद घालून ताचे पासत मागुया. तशेंच आमची भयण पेरपेत सुवारीस जे पटेसन आसा तीं आपलो वाडदीस समोरता देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुसरी जे आपलो वाडदीस समोरतात आपलो लग्नाचो दीस देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो. आनी भोव करून आयज जेन्ना शाश्वत सायबिणीची आवयच्यान उगडास करता मागुया आमच्याच गांवांत ज्यो पॉझिटीव केसीस आसात बेगीनूच त्यो बरी जावंक. भोव करून जाणटी जाका हें वायरस जाला सायबीन ताका बरी करूंक ताचे पासत मागुया. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कोडयल्यान देखून तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्याव ताच्या कोश्टां आनी कुर्सां वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावोवच्याक आमच्या काळजांनी तुजे कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो कोरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी राजभोग चलयता आसनाच्या आसना. आमेन. धोर्म दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. जैतुनाच्या दोंगरार थावन शीस जेरुजाल्याक परतले. एका सोनवाराचे वाटेर इतलो हो दोंगर जेरुजाल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतच ते रावताले त्या उंचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, टॉमी, बार्तलोमियो, माथ्यो, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी होर्बेवंत सिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूची माय मारिया आनी ताच्या भाव भयणी बरोबर तशेंच हेरां ओस्तऱ्या सांगाती ते सगळे एकाच मोनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतोरें. देवाचे वरपकार. आमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. Mozo atmoso respora quacanta, mocha tarka deva sobe murgota. ताणें ल्हानवीक चाकोणीची दिश्ट घाली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टां म्हाका केली अजापां. पवित्र ओचीत सदांच ओचीत ताचें नांव. जबाब. Mozo atmoso respora quacanta, mocha tarka deva sobe murgota. आपली भक्ती करतलो थंय आमचो देव पिणकेचे पिणकेन काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सोर्वेस्पोर काळजान मोनान कोर दोतोल्यांक धांवडायता. जबाब. Mozo atmoso respora quacanta, mocha tarka deva sobe murgota. पदवेदारांक सोदरां वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माई मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब. Mozo atmoso respora quacanta, mocha tarka deva sobe murgota. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायल आपल्या चाकराक बालगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या दू पुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळता. जबाब. Mozo atmoso respora quacanta, mocha tarka deva sobe murgota. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. नोमान मरिये कृपेन बोलेले. सर्वेस्पोर देव तुजे सोवें सोदो घे तूं ओस्तोऱ्या मोदें. Sorvesporak soy, sorvesporak soy,
सर्वेस्वराक सोयसो सर्वेस्वराक सोय सर्वेस्वराक सोय सर्वेस्वराक सोयसो सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा महिमा तुका तुका सोम्या सोमिया. सोव्या म्हयन्यात नाझरेत नांवाच्या गालियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोडून धाडलो. दाविदाच्या गोरांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जालें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर बसून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बरयली, सर्वेस्पर तुजे सोबे आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पर ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोरण्यांचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद म्हणटच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजें तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळया, तुजे सोयरी इलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वास्ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, या हांव सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो कडसुरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाब निडू बागेवन फ्रांसीस शावेर तुमी जाणात जांपानाच्या गांवांत गेलो तो आमचो दुर्म परगोटपाक. आनीक हे भाशेन मोगळ बाब निडू ताका खुशी आसली थंयसर वचून निमाणे कडेन थंयसरूच मोरपाक थंयसरूच आपलें जिवीत सारपाक. पूण तशें जावंक ना. तुमी जाणात निमाणे कडेन तो जेन्ना दुसरे पावटी वचून चिंतलो तेन्ना ताका जोर आयलो आनी पयस थावन ताणें हें जुवो पडयलो आनी थंयसरूच तो मेलो. पूण अशें म्हणटा जेन्ना पयली पावट थंय गेलो तेन्ना न्हू ताणें सगळ्या लोकांक तोखूय तेर्साचें कोंत दितालो आनीक सांगतालो, हांव येवचे पयलीं हांव मीस करचे पयलीं तुमी तेच करात. आनीक उपरांत लोकांक तेर्साची मागणी शिकयले उपरांत हो तेस कोत्तालो लोक. आनीक उपरांत बागेवन फ्रांसीस शावेर मीस कोत्तालो आनी प्रश्न क्रिस्तांव कोत्तालो लोकांक. आनी तुमी जाणात मागीर ताचे फाटल्या उपरांत ताच्या मरणा उपरांत जापानाक जे कोण क्रिस्तांव आशिल्ले ताका जायती पिडापीड दिली. इगोजी बंद केल्यो, पाद्रीक मारले आनी जायती पिडापीड बो करून कातोलकांक. आनीक कशे भाशेन आयज तुमी गेल्यार जापानाक जायतो क्रिस्तांव लोक आसा, जायतो कॅथलीक. आनी कशे भाशेन तांचो धर्म वाडलो. ताणें खंय 3 वस्तू केल्यो. जे कोण क्रिस्तांव आशिल्ले लिपचोऱ्यां जे मेळटाले ताणें 3 वस्तू केल्यो. पयली वस्त म्हणटा ती बॅप्टिजम, दुसरी वस्त काजार आनी तिसरी वस्त तेसाची मागणी. आनी ह्यो 3 वस्तूक लागून खंय आयज मुगळ बाब न्हू जापानाक कातोलीक धर्म आसा. There is still the Catholic religion is flourishing in Japan because of this. 3 वस्तू कित्याक ताणीं ती एकामेकाक मुगळ बाब न्हू बालतीम दिताली. पाद्री नाशिल्ले पूण जेन्ना तांचेर जायती पिडापीड आयली कित्याक करताली लिपचोऱ्यां मेळून एकामेकाक बालतीम दिताली आनी मागीर काजार जाताली. तुमी जाणात लग्न जातकूच आमची पिलकां वाडटा. आनीक निमाणे कडेन ती कोताली ती म्हळ्यार तेर्साचें मागणें, रोजरी. आनी ह्यो 3 वस्तूक लागून बागून तांचो धर्म आयज पासून आयज कातोलीक धर्म आसा जापानाक. विचार तुमी आयकलां जे भाशेन हांवें सांगलां तेर्साचें कोण जावन आसा बासाबास सायबीमाय सोबें. आमी मागणें करता आमचे देवा सोबें, पूण ही जावन आसा एक दिसपट्टी बासाबास जी आमी करता सायबीमाय सोबें.
आनी तुमी जाणा सायबी माय आमकां जेजूस अशी वाट दाखयता वचपाक. आमचे हे प्रोटेस्टंट भाव आसा ते म्हणटले कित्याक तुमी सायबी मायक इतली वयर काडटात, ती आमचे भाशेन मनीस, पूण तुमी कातोलीक जावन आसात, तुमी तिका देव कशी दवरल्या. हय मोगळ बाबू, ती आमी स्वत म्हणटा ती आमचे भाशेन मनीस, पूण मोगळ बाबू तिणें आमचे भाशेन मनीस जावन देवाची ती वाट चोरली आनी देवास अशी वचूंक ती आमकां व्हडली वाट. तर आयज मोगळ बाबू ही आमी जाणाव आयच्या दिसाक कितें भाशेन आमी सायबिमांची मजत आमकां घेवया, आमकां मागुया आमच्या जिवितांत. आनीक जे भाशेन तुमी पळयलां कितलेशेच सांत तांच्या जिवितांत हे इतिहासाची मागणी उदीकूच दिसतालें. ताका सायबिमांचो खूब मोग आशिल्लो आनी हाका लागून सायबिमाय ताका सगळे वेळार राखताली, ताका सांबाळटाली. तर आमच्या जिवितांत सारून हे इतिहासाची मागणी आमी करुया, कित्याक आमी जाणां जरी तर आमकां देंवचाराचे पदवेचेर आमकां जैत व्हरपाक जाय, इफ यू वॉन्ट टू क्रश द हेड ऑफ द सर्पंट, तेच करात. आनीक वातिकानांत जो एक पाद्री जो देंवचार काडटा, एक्झॉसिस्ट, तो पासून म्हणटा एक तेसाचे मागणें जावन आसा, एक एक खिळो देंवचाराचे तकलेचेर. जे भाशेन तूं तेसाचो एक एक खोंड मोगान म्हणटा तेन्ना देंवचाराचे तकलेचेर हे भाशेन हो खोंड पडटा आनीक ताची पावर वीक जायत वता. तर आमी जाणा गोड बाबून आमच्या घरांत घोडी जायते फावटी हे देंवचाराची पदवी आसा. आमच्या जिवितांत आमकां बरें करपाक जाय, पूण आमकां बरें करूंक आमी सोदता तितलें आमी वायट करता. तर आयज सायबिमांची मजत मागया, सायबिमाय हे देंवचाराच्या पातकेंतलो म्हाका वाटाय आनी आमकां ती राखतली. आनी दुसरी मुगळ बाबू सायबिमांची हे तेसाचें कोंत आमकां तेसाचें मागणी जावन आसा, सायबिमांचीच भेट, अ गिफ्ट फ्रॉम आवर लेडी. कित्याक जितली फावटी ती दिसती पडली, जावं लुड्स जावं फातिमा जावं सगळ्या गांवांनी तेच करात, मागणें करात, प्राचीत करात ताणें म्हणलें. तर हेंच आमी करुया आनी भाशेन हे मागणी आमी भक्तीपणी करून सायबिमांची मजत आमकां घेवन जिवितांत आमी फुडें वचूंक आनी सगळ्या येतल्या कोश्टांचेर जैत व्हरूंक सायबिमांची मजत आमकां मागुया अशें आसा. तुझ्या पवित्रल्या मुखार बाबा एकूच सोडलो जेजू निर्मळ मुर्गो दुसो Korpatki burgi duci Kovacu konyo amin Utkače tebe amin Jezu cię same Jezu cię same amin. म्हजे बाबून आमचें बलिदान सर्वपिता देवा बापाक मानतात तसलें सामोन मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा आंकवाय मरेच्या हातांनी ही आमची देणी आमी तुका भेटून दिता आनी तुज्या आदारान तुज्या एकल्याच पुताच्या जिविताचे गूट नियाळून आमचें जिवीत बदलून जेजूच्या जिविता सारकें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता.
त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परात इबाता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पवित्रा सासणेचे देवा सब काडी आनी सब ताई आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आमच्या फाल्याचो. रुजार सायबिणीक आमी आयज नोमान करतना एका तळ्या आमी तुका वाखणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोडटा. आपल्या अंकवापणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुजे एकल्याच पुताची त्या आवय जाली आनी सासनीक प्रकाशणे संवसाराक फांगिल्लो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताजे दिशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दरबार तुजी तो महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळो मिळून आनंदान तुजी स्तुती आमी परगोडटा. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करोसून पवितून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंक वयचे आदी तेणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो म्हणलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमची पासत समोरची. तेच पर्यंत जेवण जातोच आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी तें पेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणी करोडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस म्हणचे पासत तें वारवतलें, हें म्हजें उगडासा करात. आमी तिसरा जबाब दिवन बाबताचो गुड परगोटून या. तुज्या कुडसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडलेली सुम्या संवसाराच्या सोरवंडारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत शिवतल्या आमासूं मेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक तुमी शिरबिस्तालेले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगिन बापा, फिलीप तेरी आमची गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोचपणाचो बरवासो धर्मल्यान ते आमचे बाबा बनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे फसवडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. ह्या मिसान वांटो घेतात तांची सगळ्यांची दया कर म्हणून आमी मागता. अशें अंकपा मरे देवाचे माये सांगाती तिचे पती बागेन तुजे बागेन धर्मतान सर्व कडेन तिका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणच्या आसना. आमेन. देसाचे मागणी जावन आसा सायबिमांची देणी आमकां तर ह्या मागण्या वरवीं जेजूस अशें आमी पावूंक आनी भाशेन ती आमकां राखता, आमकां सांबाळटा. सगलो आमचो विस्वास देवाचे पदवेचेर आमी तिरावंक सगली आमची मागणी उस्के आमच्यो गरजो आमचे बाबा म्हणटना देवाक उबारुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासो वाडांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबणारा जेजू क्रिस्ताचे जिणेक आमी बरोबाश नोत्रेकता. तर आमकां तुज्या काकले तीन सर पातकांनी सुटय आनी सर वखदांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुरमदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय
पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळाचे दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तुका शांती दियान तूच तुका एकपडान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत चलयता सासणेच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सुम्याची पिसा तुजी कुडून रगोता हांव शेंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताणी नाचोंक पूण तुजी काकोतीन म्हजी आत्म्या तुजे कुडीक भलायकी नको दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां सांगता देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना देवाचे पदवेचेर पातयात ताचे जेवणान तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरू कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोडपूस कोत्तल्या वयचांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीत सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्या पासत आमी मागता. हे मागणें आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. देवा आमच्या प्रितीचे बापा ह्या पवित्र संस्कारान तुज्या पुताचें मरण आनी पुरोजीवनपण संतोषभरीत काळजान आमी पुरगटा. ह्या आमचे सोरमणेचे गूट हांगा भोगतीन समोर उबून आनी ती आंकवा मारीचे गुलाब माळीन भोगतीन नियाळून ह्या संस्कारान जेजू ताच्या कोश्टार संतोषांनी आमी एकवटूं आनी मेल्या उपरांत ताचे वैभवांत वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुरबेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुपिता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन पदार्था. देवाचे व्हड उपकार. तुझेच फाटल्या येता जेजू आमच्या दोळ्या मुखेन आमी मोता जेजू आमच्या ओंड्या तुझेच फाटल्या येता
जेजू आमच्या गोड्या उगेन आमी मोदक जेजू आमच्या उड्या जिविताच्या उद्या मार्गान जेजू आमचे विश्वास ओरानात्या सुख्या जाग्यान जेजू आमचे उद्घाटिकान तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्यान उगेन आमी मोदक जेजू आमच्या गोड्यान Rosary Saibini Tu amchi rani Visrona kaigi amchi magni Kurpati amka Dukani rodocha आमची पातका आमी सोमेस्तानी विनोदी कोरमाये तुझ्याच पुता लागी आमी सोडूच्या स्वर्गीची देणी विनोदी कोरमाये तुझ्याच पुता लागी आमी सोडूच्या स्वर्गीची देणी